नेवरा खाजनात हुंवार कित्याक येता? खाजन कशें बुडटा? हो तिसवाडी मामलेदाराक पडिल्लो प्रश्न. तशें विचारपी शोकॉज नोटीसूय मामलेदारान संबंदिताक धाडल्यात. पूण पॉलिटिकल एक्टिविस्ट प्रोफेसर रामराव वाघान ताजी जाप दिल्या. तो म्हणटा, मानशेक कवडांच लावंक ना. खाजन बुडचें ना जाल्यार कितें जातलें? मॅनेजिंग कमिटी कितें करता तें विचारात. पळयात पुराय स्टोरी. नेवऱ्या 7 माणसो आसात, पूण तातूंतल्या चडशा माणसांचो मेंटेनन्स ना आनी ताका लागून खाजन बुडटा. मामलेदारा कडेन प्रकरण पावल्या उपरांत ताणें नेवरा ओक ग्रँड टेनंट असोसिएशनाचे मॅनेजिंग कमिटीक आनी लीज धारकांक नोटीसी धाडल्यो. पुरसो मानशेची पळोवणी केल्या उपरांत थळावो एक्टिविस्ट रामराव वाघान सांगलें, हाका मॅनेजिंग कमिटी जापसालदार. पळयात. नेवरा ओ ग्रँड टेनंट असोसिएशनाचे हे माणसो, हितूंतली 7-8 हांगा माणसो आसात. तातूंतली ही एक आसा ल्हान एक्चुली मानस, ही पुरसो म्हणटा ती जर तुवें तेजी परिस्थिती पळयत जाल्यार ताका कांयच ना, दारां ना, ती ना, ताका कांयच सपोर्टींग जे स्ट्रक्चर आसा तें ना. ताका फक्त एक वुडन रॅम्प कसो दवरला तेवटेन वचपाक. फुडें आनी एक मानस आसा आनी हे इतले एक 2-3 मिटराचो वायड हो जी मानशेचो रस्तो आसा तितूंतल्यान हे सगळें उदक हें वयता आनी नॅचरली ताका लागून नेवऱ्याचे खाजनां शेतां बुडल्यात. आतां हें सगळें मामलेदारा कडेन सगळें रेकॉर्ड आसा. आतां मानस एक्जिस्टींग ना आनी मानशेची पावणी जाता. मानशेची पावणी जावन ते पावणेच्या हांगा कोण तरी नुस्तें मारता, पूण दोळ्या मुखार हें सगळें उदक वयता. ही मॅनेजींग कमिटी कितें करता? न्हिदल्या? तलाटीन म्हाका तसो रिपोर्ट दिलो आसतलो, पूण हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा दारां सुद्दां ना, मानस ना. आनी जर एक 3-4 वर्सां आदीं आमी 9 कोटी मोडून हांगा हे बांद दुरुस्त करून घेतलेली, मानस बांदून घेतलेली, हे सगळे मानसो रिकन्स्ट्रक्शन आशिल्ले एज पर ऑर्डर, जाल्यार ही मानस अशी कशी? खंयची मानस जावं, ही जर अशी ओपन उरत एक सुद्दां मानस, हितूंतल्यान सगळें उदक गेलें. आनी हेजेर कितें एक्शन घेवपाचें आतां? आतां हांवें आयकलां फेब्रुवारीन एक शोकॉज नोटीस दिल्ली, ताजो कांयच उपाय जालो ना म्हणून आतां काल परत मामलेदारान आनी एक ऑर्डर इश्यू केल्या, इंटरीम ऑर्डर म्हणून, आनी परत 30 तारखेक हियरींग दवरला. आनी तांकां सगळ्यांक नोटीस दिल्या, स्पेशली ह्या मानशेच्या स्लूइस गेट कॉन्ट्रॅक्टराक आनी मॅनेजींग कमिटीक, की तुमी हें ताबडतोब हांगा हें उदक घेवपाचें बंद करात, सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट वा कोणाचो हेल्प घेवन. पूण हें जर तूं पळयत आतां, हें अशें सोंपणी एका दिसान 2 दिसान बंद जावचेंच ना. एक तर ही कंप्लीट मानस गांडोवची पडटली, म्हणजे जी बंद करून पडटली आनी मागीरूच हेजेर उपाय करचो पडटा. आरजीपी सदांच मायग्रंटांनी गोंयकाराच्यो जमिनी हातासपाच्या विरोधांत भुमिका घेतल्या. देखून आरजीपीचो आमदार आशिल्ल्या विरेश बोरकाराक पत्रकारांनी एक प्रश्न केलो. मामलेदाराची एक नोटीस एका मायग्रंटाकय आयल्या, तुजें कितें म्हणणें? ताचेर विरेशान दिल्ली ही जाप. हें तुमकां सारकी क्लियरिफिकेशन तुमकां कमिटी दिवपाक शकता, कित्याक जेन्ना ऑप्शन जाता कमिटी आनी जो मामलेदार आसा, मामलेदारान हें सारकें क्लियरिफिकेशन दिवपाक शकता. कित्याक जेन्ना ऑप्शनींग जाता तो तुमचो टेंडंट आसपाक जाय, हें हितून आसा. पूण तें कशें ताका दिल्या, कशी हें केल्या, तें क्लियरिफिकेशन तुमकां मामलेदार सारको दिवपाक शकतलो. कित्याक एक्झॅक्टली कशें तांचो प्रोसिजर केल्लो आसा हो मामलेदाराक खबर आसतलो. कशें आसा आतां जशें म्हाका आयकूंक येयला त्या भशेन तेणें खंयचे तरी शेत घेतलां म्हणटा आनी त्या शेताचो तो थंय हें लागला म्हणटा. सो हें जें आसा तें टेनंट लागला म्हणटा, म्हणजे तेणें परचेस केला शेत आनी ते शेताचो टेनंट लागला म्हणटा. सो हें जें आसा तें मामलेदारान कशें तेजें हें घेतलेलें आसा, कशें परचेस केल्लें आसा, हें मामलेदार एक्झॅक्ट तुमकां सांगपाक शकतलो. कित्याक हांवूय इन डेप्थ एक्झॅक्ट तें खबर ना म्हाका. गोवा 365 खातीर विन्संट रुजारियो आनी ओमकार देशप्रभू.